भौमंगळासर पदवेदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता. तूं आदीं आसलो आतां आसचो सदांकाल सस्तांच्या सस्तांक तूं आसाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय. तुका वळखल्या भावार्थ भुरग्यां सांगाता तुजें उतर आयकूंक तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती करूंक. तशेंच तुजी कृपा आपणूंक तुवें आमकां अवकाश करून दिलाय. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या उतरां मुखांतर सेवकां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय. अखेर पर्यंत थीर रावता तो मात्र बचाव जातलो म्हणलाय. आनी तुजे थंय थीर रावंक तुजें शिस्त जावंक त्यागाची गरज आसा म्हण तुवें सांगलाय. जें कितें तुका मानवाना मेसवाना तें सांडूंक आनी सोडूंक तुवें आमकां सांगलाय. आनी तुजें शिस्त आमी जाता जाल्यार आमी कसल्यांच योजन घालची गरज ना. आमचें सगळें जिविताचें योजन तूं घालता म्हण तुवें सांगलाय. ह्या जाणवाय पासून तुका अर्गां आनी होगलाप दिताना परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत आमकांच आमी तुज्या भुरग्यांक तुज्या हातांत घालतना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून निस्वार्थ आमी परगट करूंक आनी कितें तुका मानवाना मेसवानांतल्यान तें आसा तें सांडून सोडून तुजें शिस्त जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. अखेर पर्यंत थीर रावता तो मात्र बचाव जातलो. इच बचावी सोम्यांत जीवन अखेर पर्यंत थीर रावचो उद्देश घेवन आयिल्ल्या मोगळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. थोडीं 1 दीस, थोडीं 2 दीस, थोडीं 3 दीस आनी हांव बुधवारा तावन 4 दीस आनी थोडीं सोमारा तावन हांगा आसात विनवणी करून सांगाता. 6 दीस मागणें विनवणी आनी देवाचे उतर आयकूनच आसात वय मू. देवाची कृपा आमी जोड घेवनूच आसा ना. कितले आमी मागणें करता देवाचे उतर आयकता स्तुती करता तितलीच आमी ताची कृपा कितें करता आमी जोड घेता. आनी कितलें मागणें करता कितले विनवणी करता कितले उतार आयकता तें चड गी उणें तें उणेंच वय मू. आमकां उणेंच आमच्या खातीर ह्या संवसारांत आसतना. कित्याक म्हळ्यार तुमी आयकलां जायत्या फावटी दावीद रायान तें किर्तनां सांगलां न्ही गी देवान मनशाक रचतना अद्भुत आनी विचित्र थरान रचला म्हणून. बाबा रिक्सानान एका शिकवण्यान सांगलें अद्भुत मनशान सोडलां आनी विचित्र मात्र धरला. मनीस विचित्र आज तो कितें करता ताका कळीत ना संवसारांत विचित्र मात्र धरला म्हणून. देवा लागीं हांवें मागल्यार देव आयकता म्हणची समजणी मनशाक आसा पूण आनेकल्याची निंदा केल्यार तो देव आयकता म्हणची समजणी मनशाक ना. हांवें बरें केल्यार देव पळयता म्हणची समजणी मनशाक आसा पूण हांवें पाताक केल्यार तो देव पळयता म्हणची समजणी मनशाक ना. हांवें दान धर्म केल्यार देव पळयता म्हणची समजणी मनशाक आसा आनी एकल्याची चोरी केल्यार देव पळयता म्हणची समजणी मनशाक ना. देखून बाबा रिक्सानांनी सकाळीं सांगलें फादर जेरीन परत्यान आमकां उल्लेख केलो आनी सत्राय दिली तुमची आड वाटेन व्हरतेल्याक अवकाश दिनाकात मोगाळ भावा भयण्यांनो. जेजूच स्वामी जेजूच क्रिस्त म्हणून ताका महिमा दिया ताजी कांय कामां चलची नात म्हणून. परत आमी आयकूंक या आतां आमी आयकूंचे उतार जावन आसा. आमी ह्या संवसारांत आसाव न्ही भारत देशांत आसाव आनी ह्या सगळ्या संवसारांत फेस्तां परब गम्मत खुशाल्यो दबाजो आमासो पुनव दीस म्हयने हें पुरो आसा वय मू. आतां अमेरिकांत पाश्चात्य देशांत आसा भारत देशांत इल्लें चड आसा गल्फांत इल्लें उणें आसा हें तांकां इल्लें उणें. पूण आमकां भावार्थ्यांक हें लागू जाता गी बायबल आदार दिता गी बायबलाचो देव हें आमकां करूंक सांगता गी हें केल्ल्या वरवीं देव खुशी जाता गी देवाक संतोश जाता गी. निजाय की देवान संतोश पावचो केदाळा आमी ताजें शीस जावन हें पुरा संवसाराचें आचरण आमी करूंक शकता गी केल्यार आमी ताजें शीस जाता गी. ह्या विशयांत आमी इल्लोसो वेळ आयकुया. आतां आमकां एक संवय आसा संवसारांत हेरां सांगतात हेरां करतात म्हणून हॅपी फिस्ट हॅपी इस्टर या हॅपी क्रिसमस आमी म्हणटा विश करता. हें देवाक मानवाता गी आमच्या हें देवाक मिस वता गी. आज आमी पळोवया जें कितें आमी मनशांक मानवच्या खातीर मनशांक खुशी करचे खातीर करता तें देवाक मानवता गी. आतां तें पळोवच्या पयलो भाग इल्लोसो आमी देवाचे उतर आयकुया मागीर आमी जाणा जावया. आमी पयलें आयकुया एपेसकारांक पयलें पत्र वस्वर 4:20 आनी 9 एपेजियन चॅप्टर 4:29. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया. तुमी कोणाचे शीस उडोली फादर जेरीन सांगले वय मू आमी कोणाचे शीस जेजूचे शीस जाल्यार आमच्या तोंडांतल्यान केन्नाय पाड उतार येवंक
पहिली संगत बरें उलया, जिविताक पडचें उलया, उपकाराक पडचें उलया, सताक योग्य जाल्लें आमी उलयजे. बायबल आधारितವಾಗಿ सत्याಕ್ಕೆ आधारितವಾದದ್ದು ಅನುಕೂಲವಾದದ್ದು ಮಾತ್ರ आमी उलयजी. वेळ आसा जाल्यार आमी ताका ऐकून बसायची. कित्याक म्हळ्यार आमची हर एक उतरां देव जाणा आनी तो आयकता वय मू. पळय उलोवच्या आदींच देवाक कळीत आसा म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवसर 139:4 Psalm 139:4 वाच. मुजीबेर उतर अजून ना तरी तूं सर्वेस्परा ते सारके जणाय. आमच्या जिबेर उतार येवच्या पयलींच मनांत आमी चिंता पळया तें कोणाक कळीत आसा? मनशाची हर एकल्याची अंतस्करणां आनी चिंतना सोम्यांक कळीत आसात. आतां तुमकां हांवें उलयल्या उपरांत आयकोवचें वय मू. पूण उलोवच्या पयलींच हांव कितें उलोवंक वयता कोणाक कळीत आसा? सॉरी फादर जेरीनी तो आमकां उल्लेख केलो न्ही. तुमकां कितेंय साक्ष दिवंक आसा जाल्यार उक्त्यान दिनाकात. दिंबेर पडा, मागा सोम्या ही म्हजी खुशी आसा, आशा आसा, तुजी कृपा दी. ते दळपर्यंत मागण्यानच रावा, देव तुमकां कृपा दितलो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मनांत अंतस्करणांत कितें आसा सोम्यांक कळीत आसा. देवसाराक कळीत हें चिद्या ह्या उतराक. देवसाराक कळीत ना आमी कितें चिंता म्हणून. देवाक मात्र कळीत आसा. देवाक आमी चिंतनांच कळीत जाता. पूण देवसाराक उलयल्या उपरांत मात्र कळीत जावचें तुजें योजन कितें म्हणून. ना जाल्यार तेज्या पयलीं तेजें योजन आमचें कळीत ताका जायना. हर एकल्याची अंतस्करणांत चिंतना सोम्यांक कळीत आसात पूण देवसाराक कळीत नात. देखून उलयल्या उपरांत कितें जाता ताका तुजें योजन प्लॅन कळीत जाता. देखून तो तुका कितें करता मागीर आडपांय दिवंक सुरू करता. देखून जेरेमिया प्रवाद उद्देशीन देव म्हणटा पळया. जेरेमिया चॅप्टर 15:19 वाच. सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली, तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे उजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय बगार मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. पळया व्यर्थ उतरांचोय प्रतिफळ आसा, मोलादीक उतरांचोय प्रतिफळ आमकां देवातावन आसा. प्रतिफळ मात्र बगूंक आसा की ना? आसा. हर एका पाड उतराचो प्रतिफळ आमकां बगूंक मेळटलो. बऱ्या उतरांचोय प्रतिफळ आमकां बगूंक मेळटलो. जें कितें आमी उलयता तेंच आमकां घडटलें. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, क्रिस्ताचे सेवक आमी वय जाल्यार ताजे खरे पाटलावदार वय जाल्यार आमी केदाळारी बरें उलयता. व्यर्थ आमी उलोवंक वसाना. ताजो प्रतिफळ आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी जिवे जिवे धाकले दिवचे आमकां कळीत जाय जे सत कितें म्हणून. ना जाल्यार आमी आमच्या खुशे प्रमाणे उलयता आनी क्रिस्ताचे शिस म्हळ्यार आमी जायना. क्रिस्ताचे शिस क्रिस्तावशांत मात्र उलयतात. मोगाळ भावा भयण्यानो, उलोवणें कशें आसा जी म्हळ्यार बायबलांत एक बरो धाकलो आसा. तुमी जाणात न्ही की जेजून जल्मांत हांव कुर्डो आसले एकल्याक दिश्ट दिल्ली वय मू. दिश्ट दिला व्हडलें घडीत तें बायबलांतलें. आनी त्या घडिता वरवीं जायते जण जेजूक सत मानूंक लागल्यात. जायते विश्वासी जाल्यात. जल्मांत हांव तो कुर्डो ताका दिश्ट दिल्ल्याक पयिल्लें सवाल शिसांक की सोम्या तो कुर्डो कसो जालो, कोणाचें पाता कारण, आवय बापायचें गी ताजें गी म्हणटना जेजून कितें म्हणलें? ताजेय न्ही आवय बापायचें न्ही, देवाक कितें जायची? महिमा जायची. देवाची पदवी कळी तेमच्या खातीर जालें म्हणलें. ताज्या उपरांत ते जुदेव आनी फारिजेव ताज्या फाटल्यान पडले कुर्ड्याच्या. परत परत ताका धर्म विचारतात, तुका कोणें दिश्ट दिली? कोणें तुजे दोळे उक्ते केले? कोणें तुका पळयशें केलें म्हणटना तो कितें म्हणटा? जेजून. जेजून म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दिली, माती घेतली, कालयली, लागयली, हांव पळोवंक लागलो. जेजून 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 म्हणटा. कितले सांगल्यार हे पाट सोडिना ताजी. परत्यान परत्यान धरतात ताका. मागीर ताका सोडून ताच्या आवय बापायक धरतात. आवय बापाय लागीं वेतात, तुमी सांगा ताका दिश्ट दिल्ली कोणें गी म्हणून. आवय बापाय इल्लीशी आमच्या बरी बिवकुरी परिजेवांक भिरांत आसलें देखून तो प्रायेक पावला. ताका उलोवंक येता, तुमी ताज्या लागींच विचारा म्हणलें. परत्यान ते ताज्या लागीं गेले. ताज्या लागीं वेताना ताणें एक दिली जाप. म्हाका बारी संतोशाची जाप तो दिता. कोणी क्रिस्ता विरोधी आसात, सताक विरोध आसात जाल्यार ह्या भावा बरी आमी साक्ष दिजे जेजूक. आमी आयकोवया कशी साक्ष दिता पळया. जॉन चॅप्टर 9:27 आनी 28 वाच. ते परत्यान परत्यान ताजे लागीं विचारतना तो कितें सांगता पळया तांकां फारिजेवांक आनी जुदेवांक. ताणें जाप दिली, एक पोटी हांवें तुमकां सांगून जालें. एक पोटी हांवें तुमकां सांगून जालां, पूण तुमी ताका कान दिले ना. तुमी ताका कान दिले नात. म्हळ्यार ताका ते सत मानिनात. जेजूक ताणें ते दिश्ट दिली म्हण ते सत मानिनात, कान दिनात. परत्यान तुमकां कित्याक तें आयक जाय जालां? परत्यान परत्यान तुमी कित्याक विचारतात? परत्यान परत्यान कित्याक तुमकां तेंच आयकाची? तुमी ताचे शिस्त जावंक कशी व्हरतात? अरे वा, कसली एक जाप पळया ताची.
जेजू कोणी विरोध करता, जेजू कोणी दुस्मान आसा तुका सवालां घालता जाल्यार तुवें इच्छ जाप दिची. तुका कितें म्हज्या बरी ताजो शीस जावंक आसा की खुशी तुमची काळजां भरता ती बरी ना. कोणी अशें उलयतना म्हाका भारी संतोश जावचो मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणी सोम्याक साक्ष दिता म्हज्या बरी कितें तुकाय ताजो शीस जावंक आसा की हांव ताजो शीस म्हूण उक्त्यान तो 100% सांगता पळया. पूण जेदना पूण हे मोसरी हे घतकी बऱ्यापणाचे विरोधी कितें म्हणटात तितल्यार ते ताका केंडून म्हणाले, तूं ताचो शीस आमी मोइजेचे शीस. कोणाचे शीस? देखून ओडोली पादाचेरीन तुमकां विचारलें तेंचो सवाल हांव विचारतां, तुमी कोणाचे शीस? सांगल्यार बरोगी. जेजूचे शीस जायचे जाल्यार जेजूचे उतार आज तुमी आयकले मू हें सक्कड सांडलेल्या खरी ते सोडलेल्या खरी तुमी म्हजे शीस जावंक कितें देवाक मानवाना मेसवाना धर्मांत हांव जातींत हांव रिवाजीत हांव संवसारांत हांव आयलां तें धर्न आमी जेजूचे शीस म्हणून सांगूंक सांगल्यार आमी आमकां फटयता मोगाळ भाव भयणानो. आतां तुमच्या भितरी थोडे आसूंक पुरो, थोडे मैजेचे शीस, थोडे मरयेचे शीस, थोडे सांतांचे शीस, थोडे धर्माचे शीस आनी थोडे फादर जेरीचे आसूंक पुरो, हे आमच्या 4 जाणांचे इल्ले आसूंक पुरो. हे सगळ्यांचे शीस काडटना जेजूचे कितले उरतात म्हूण जेजूक मात्र गोत्तू. हे पुरा जाणांचे शीस मायनस केल्यार जेजूचे कितले उरतात म्हूण ताका मात्र गोत्तू. कित्याक अंतस्करणां तो हर एकल्यांची आमच्या मनांतली चिंतना लेगून ताका कळीत आसात. ताजे शीस कितले म्हूण ताका मात्र कळीत आसा, आमकां कळीत जायना. देखून ओडोली पाद्र्याबार म्हळें म्हजो शीस जावच्या खुशी व्हरताय घे खोरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो शीस जावच्या खुशी व्हरताय घे खोरीस तुजो. म्हाका ह्या जुदेवाचो फारीजेवा विशयान ध्यान करतना म्हाका मस्त हांसो येवचें. हांगा शीस कोणाचे शीस म्हणटात? मैजेचे. आमचो बापाय कोण? पळया तांचे कशे बदलातात पळया. जुवांव चव्हाण गेल्या वर्सा 8:30 जेजू एक पटी म्हणटा हांवचो तुमचो बापाय म्हणटाना ते कितें म्हणटात पळया. तांणी ताका जाप दिली, आमचो बाप अब्राहम. कोण? पळया शीस कोणाचे? आमचो बापाय दुसरो बापलो दुसरो हे शीस दुसऱ्याचे. आमचें कांय थिरच ना. तुमचो बापाय कोण? आमचो बापाय कोण? बापाय तो आमचो बापा सर्वांक मोगासो होडा मोगान परजेक पळेवचो. बापाय तो आमचो बापा सर्वांक मोगासो होडा मोगान. आतां आमचे भितर थोडे आसूंक पुरो. जीव दिला, स्वास दिला, आत्मो दिला, प्राण दिला ताका बापाय म्हणा नासतना कोणाय की बापाय करून दवरलेले आमचे भितर आसूंक पुरो. जीव दिल्ल्याक, प्राण दिल्ल्याक, स्वास दिल्ल्याक बापाय म्हणनात. अब्राहम आमचो बापाय म्हणटा. शीस मैजेचे. आमचो बापाय कोण? जेजू कितें म्हणटा जाणात की तुमी? तुमी अब्राहम तुमचो बापाय न्ही, मैजेचे तुमी शीशी न्ही. कित्याक अब्राहम तुमचो बापाय जालो जाल्यार तो कोणाक विश्वासी रावल्लो. मैजे तुमचो शीस जालो जाल्यार तो कोणाक विश्वासी रावल्लो. देखून जेजू म्हणटा ना तुमी अब्राहमाचे पूत ना तुमी मैजेचे शीस तातूंचो 34 वास. जेजू तांकां कितें सांगता पळया तुमी कोण गी म्हणून. ताका जेजू म्हणालो, सत्य हांव तुमकां सांगता, जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. पळया चिद्दिया कोणी जेजूक बापाय म्हणना, कोणी जेजूक जेजूचो शीस जायना तर ते व्हडलें पाताक म्हण जेजू दाखोवन दिता. कोणी खऱ्या देवाक जेजूक म्हजो बापाय म्हण स्विकार करिना या ताजो शीस जावंक इन्कार करता तर तेंचे एक व्हडलें पाताक म्हण तो हांगा जुदेवांक कळीत करता. जॉन चॅप्टर 8:24 वास. तो कितें म्हणटा पळया, आसा तो हांवच, जो आसलो आसा फुडें येवचो आसा तो हांवच म्हण सत मानून नातलेल्या खरीत कितें जाता पळया. देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मोडटल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवच म्हूण सत मानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मोडटल्यात. हेंच पाताक आज मैजेन सरेस्परा देवाक विचारले बाई मू तूं कोण सरेस्परा? तुज्या भुरग्यांनी विचारल्यार कितें म्हणटाना कितें देवान वळख दिल्ली. निर्गमनाचो बूक अवस्थेवर 3 वळ 13 आनी 14 वाच. एक्सोडस चॅप्टर 3:17 आनी 18 वाच. मैजेन देवाक म्हणलें, बरें हांव इस्रायेली चडशी वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजाच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. पूण ती म्हाका विचारतली
ताचे नाव कितें तेन्ना हांव तांकां कितें सांगो देवान मोयचेक म्हळें जो आसा तोच हांव. आता तो दुसरो गी वो दुसरो गी आ मोयचेक वळख दिलो दुसरो गी तोच खरो देव मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक ताच्या उपरांत परिचयाक जुदेवांक परत्यान जेजू म्हणटा तेतूनच 8:58 वाच 8:58 वाच जुवांच्या वांजेलांत परत्यान तो सांगता. जेजून तांकां म्हणलें सतस हांव तुमकां सांगता अब्राहमाचे आदींच हांव आसा. हांव आसा हांव आसा हांव आसा तोच जेजू क्रिस्त मोगाळ भाव भयणीनो. तोच खरो देव तोच नीज देव पुर्वजात हांव ना आमकां आदार दिवन पोसून आसा सांबाळून आसा. आतां ताजे शीस तुवें आनी हांवें जायचे जाल्यार हळुली फादर जेरीन सांगलें बाबा रिक्सान आनी आज आमकां सांगला वय मू ताजे शीस आमी कशें जाता केदळा जाता हळुली तुमी आयकलां परत्यान वाच जुवांचो वांजेला वसवर 8:30 आनी 2 आमी आयकुया. तुमी 7 जाणां जातल्यात सत तुमी जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. वडोली पाद्राबान सांगलें शीत कशें करचें म्हण तुमकां शिकोवंक येवना म्हणून. कितें शिकोवंक आयले आमी मोगाळ भावा भयणीनो हांव हांगा आल्तारीर उबो आसा म्हज्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर पोटाच्या बुके खातीर हांव उबो ना हांगा. ह्या सेवेंत म्हज्या बुके खातीर हांव भरती जावना. म्हजो दिसपट्टो ग्रास दिवंक ही सुवार्थ हांवें परगट करीचे म्हणून येना ह्या सताक साक्ष दिवचे म्हणून येना. हें दोनीय करिनासतना देव म्हाका दिता की दिना तो दिवंक शकता. ह्या आल्तारीर हांव उबो आसा हें सत परगट करूंक ह्या सताक साक्ष जावन हांगा उबो आसा. उडोली ह्या भावांनी सांगलें फादर जेरीनी सांगलें त्या खातीर आमी हांगा उबे आसा. ही सेवा आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर न्ही. हे सत सांगून आज जायत्या लोकां लागीं आमी विरोध करूंक येता आमकां कितें फायदो आसा. पोर विनवण्यांच्या मागण्यांक बुधवार हांव आयिल्लो. आमचो भाव डेनीस आसलो मागण्याक. ताणें हेंचें उतार काडलें. हें उतार काडून ताणें बरें मागणें केलें. हें उतार ताणें काडलें परत्यान वास ताणें सांगलें ताज्या लेकार वास. तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले. हें उतार ताणें काडलें वाचलें आनी ताणें नियाळ दिलो. ह्या उतराचो बारी बरो नियाळ दिलो. ताणें म्हणलें सम्या तुवें सांगलाय वय सत मात्र तुमकां सुटका दिता म्हणून पूण आजकालच्या लोकांक सत नाका सत आयकूंक नाका सत पाळूंक नाका सता प्रमाणे जिवंक नाका. आनी कोण धैर्यान सत परगट करतले आसल्यार तांकां ते विरोध रावतात आनी विरोध उलयतात सम्या अशें कित्याक सम्या म्हूण ताणें मागणें केलें. मागीर ताणें बरो धाकलोय दिलो. बायबलांतलो एक स्नान जातार जुवांव आसलो वय मू जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो सम्याची वाट तयार करूंक आयिल्लो ताजो धाकलो दिलो. जुवांव सतान तो सुवार्थ परगट करतलो आनी त्या कालाचो राय कोण हेरोद. हेरोदीन कितें केलें ताज्याच भावाच्या बायलेक हेरोदियेसाक दवरून घेवन आसलो कीप. पूण ताणें उक्त्यान तें फोटी दाखोवन दिलें की दिवना. तुवें तुज्या भावाच्या बायलेक दवरून घेवचें सोमा न्हय म्हणलें. तें सत उक्त्यान सांगल्याक असो विरोध जालो की ताजी तकली कितें गेली ताजी गोमटी कापली तकली कापली. ताणें साक्ष दिवन परगट केलो. आज मोगाळ भावा भयण्यानो जायत्यांक सत नाका सता प्रमाणे जिवंक नाका. पूण जेजू क्रिस्ता विशयांत उलया. जेजून लोकांक मुखार दवरलो की सताक मुखार दवरलो. केन्नाय ताणें लोकांक मुखार दवरूं ना. सताक ताणें मुखार दवरलो. सताक मुखार दवरलो देखून लोक उणें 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 जावन गेलो की चड चड जावन आयलो. पयलो हारी हारिनी आसलो. जेवण दितना पिडा गुण करतना देवचार दमडयतना हारी हारिनी ताज्या लागीं लोक आयिल्लो. उपरांत कालच्या शिकवण्यात पाद्राबान सांगलें न्ही की पयलें ताणें अजाप केल्लें मागीर तें सत मानलें फाटल्यान आयलें मस्त आयलें. मागीर ताणें सांगलें न्ही की जेजून म्हजें मांस खेल्ल्या करीत म्हजो उंडो खेल्ल्या करीत तुमी जी येनात म्हणटाना लोक बसलो की उठोन गेलो. अरे हाजो मांस खावचें म्हळ्यार कितें हाजें रगत पिवचें म्हळ्यार कितें सोंसणी काय ना उठोन गेलो. उपरांत सोंसणी काय बसून आयकल्ल्यांक तें कळ्ळें कळीत जालें तें मांस म्हळ्यार तेजें उतार तें रगत म्हळ्यार आमच्या बदका खातीर वारोवचें. मागीर तांकां कळीत जालें. थोडे हॉट टेम्पर आसतात. एक शिकून आयकल्यार फुडें पाणां ते पात्राक ते समजून घेनात कितें म्हणून. ह्या विरोध लोक सुरू करून जाले. देखून लोक उणें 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 जावन गेलो. बसले उठोन गेले. मद्यार तुमी म्हणी जाल्यार शिकोवन जाल्या उपरांत वेतात वय मू वचोनात पळयात जाल्यार इल्ले म्हणे आतां लोक सोंसणीक आसा. पयल्याचे लोक सोंसणी खायचे ना. उणें उणें जालो उणें उणें जालो. निमाणे कितले उरले 12 उरले. 12 कितले उरले एकलो गेलो की वचना कितले उरले 11 2 वांटे जाल्या मागीर 3 विंगड 9 विंगड जाले वय मू 9 विंगड जाले. ते उरले की मागीर आनी की सत सत सांगून वेतना ते उरले की ऐका कितें जेजूच म्हणटा पळया जुवांचो वांजेल अवस्वर 16:30 आनी 2 वाच.
जॉन चॅप्टर 16 वर्स 32 वाच. फुडें येवंकसच्या येदोळूस आयलेल्या ताका पुरा कळीत आसा. येवच्या आयलेल्या गेल्ल्या पुरा काळा विशयान ताका कळीत आसा. त्या काळा विशयान सांगता ऐका. तो येतस तुमी सोमेस्त म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोन वेतल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सवे आसा देखून हांव एक सुरो न्ही. सारकें आयकून घेया. खरेंच कोण क्रिस्ताचो शिस आनी क्रिस्ताक ताणें स्विकार केला निमाणे तो एकलो उरचो ताजे सांगता बाप मात्र उरचो. एक सत मानून घेया. सत मगळ भाबडीन तुमी आतां इतलो लोक हांगा आसात न्ही गी. हाज्या पयले मस्त लोक आसलो गी ना. हांगा जनेलां बागलां उक्ती कर लोक बसयला गी बसोना. तो लोक आज आसा गी. यो लोक तुमी मुखार आसतेल्यात गी. तुमी चिंतून पळया. तुमी खरेंच ताजे शीस जाल्यार बाबा रिक्षाना सांगल्या बरी अखेर पर्यंत थी रावता तो मात्र. आदी आसलो लोक आतां ना. आतां आसचोय लोक फुडें आसचो ना मगळ भावा भयण्यानो. जेजू सांगतात रावनान खंय कोणी. तुमी सगळे म्हाका सोडून वेतेल्यात बाप मात्र म्हजे सांगता. बाप मात्र आसा. आनी हें घडीत मागीर आयलें गी येवना. सांगलें जालें गी जावना. पणंदे पत्राड जालें गी जावन आमच्या बरींच शीस. मार्काचो वांजेल अवस्वर 14:50 वळवाच. मार्क चॅप्टर 14 वर्स 50 वाच. इतल्यार शीस सकट ताका सांडून फोडले. कितें जालें. पत्राबान कंतार बोलो धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजू को मेळोंक बेगीनच येया म्हण. हे तितल्याच स्पिडार कितें गेल्यात फाटीं गेल्यात. देखून जेजून म्हळें येदोळ येवना फुडें येवचें आसता त्या काला विशयात हांव पयलेंच सांगता म्हटलें. हर एकल्याचें हाण्या बराब आसा पळय. आमचें पूर हाण्या बरा आहा म्हणटात. कोणाक कळीत आसा. तूं कितलो तेंप हांगा बसताय. कितलो तेंप हांव हांगा ह्या आल्तारीर आसा. कितलो तेंप तुका सत सोसून घेवची सोंसणीक आसा. सगळें सोम्यांक कळीत. आमी कांय सांगाचें म्हणून ना. ते पुरा कळ्ळें. आतां तुमी कितलो तेंप हांगा बसतेली सोंसणीक घेयना आयकतेली सोम्यांक पुरा कळीत आसा. सगळें कळीत आसा. सगळें तो सांगता. देखून हुडल बाबान सकाळीं ते काण दिले उतार बारीक गरजेचें. तिमोथीचें 2 पत्रावस्वर 4:3 आनी 4 परत्यान आमी आयकुया. आज काल संवसारांत कितें जालें हें सत नाका. देव नाका. तसली परिस्थिती संवसारांत आयिल्ली. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 3 and 4 वाच. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो. पळया जेजूच्या कालारी लोक सोंड धांवलो शिशी धांवले. मागीर पावलूच्या कालारी हेंच जावन आसा. धांवनूच आसात पुरा. कोणी लागीं येनात. वाच. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो. मनीस खऱ्या शिकवणेक उपगोवचो काल येतलो. तवळ आपणाच्या वटण्याक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकोणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमो करतले. हें हांवें हांगाच पळयलां. ह्या हॉलांतच म्हजें प्रॅक्टिकल आसा. कारण हांव जोक सांगता पळया बरो तक लोकलितलो लोक. मागीर परतून देवाचें उदार दिवंकूच वच. मागीर काणयो सांग जोक सांग कशे मंडे शेवटल्या बरी निट्ट आसतात. शेवटे पळयलात मग निट्ट आसतात. उपघाता देवाचे उतार नाका. सत नाका. उपबण पुरासण आळसाय जावनच आसा. पावलूच्या काळार आसलें खंय 2000 वर्सां पयलीं. आतां आनी कितले आळसाय चडला जावंक पुरो. हे दुकरा मास आनी हे कुंकळा मास खावन. मागीर कितें म्हणटा मुखार. सताक आपले कान ते बेरे करतले. सताक आपले कान ते भेरे करतले. आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणाक ते परततले. ह्याच पावलूक कितें म्हणला लोकांक. ताजे अदीक शिकपा वरवीं तो कितें जाला पिसो जाला मतीभ्रश्ट जाला म्हणून पावलूक सांगल्यार तांच्या दोगां मुखार हांव कळ्ळें तांच्या वणांचे कट सोडूंक कळ्ळें हांव योग्य न्हय. रोमांकार बरयलें 15:10-21 त्या भावाक हें उतार आसा. सोमी हात उक्ते कर त्या भावाक राखोन आसा. इस्रायला विशयान तो म्हणटा म्हाका खाल जावंक आयकनातले. म्हाका या सताक खऱ्या देवाक खाल जावंक कोण आयकनान तांकां आनी उसांबळ लोकांक आनी सत खरो देव एकलोच बाकी कांय ना म्हण सांगतना उसांबळ जातेल्यांक सगलो दिसभर म्हजे हात उसोवन दन हांव राखून रावलो. पळया कुर्सार मारतना ताका अशें मारिल्लें गी. कशें मारिल्लें. आतां किळे मारल्यार हात उक्तेच आसा. तुज्या खातीरचे किळे मारलात भावा भयणी यो. किळे मारतना ताणें हात लागीं करूं ना. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां एका शिकवणेन ताणें सांगलां सगळ्या संवसारांत सगळीं जाणां हात जोड नासतात. तो एकलो मात्र हात अशें करनासता. येया येया विरोध उलयतला न्हू. येया मानून घेयनातला न्हू. येया
उत्सांबळ जातले न्हू येया कित्याक तुमकां एकच वाट आसची थंयच येवंक पडटलें आनी खंयसरी तुमकां वचोंक ना धांवून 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 निमाणें तुवें पडाजे ससपाजे कितेंय जायजे पूण ताका मेळाजे जिविताची जाणवायेची आनी हर एकाची वाट तो एक आतां फाटी वच बाय ते चवथी वळाता वास सताक आपले कान ते बेरे करतले सताक आपले कान ते भेरे करतले आणि काल्पनिक खाणयांक वा पुराणांक ते परततले पुराणा बाबा रिक्षाना सांगले न्ही की पुराणा सांगा पुराणा सांताचे काणयो सांगा खाणयो देवाचे उतर तुझ्या म्हणजे डोळे उक्ते करता सत कोणा लिपोवंक जाताय मगळ भाव भयण्यानो कोणते लिपोवंक जायना देवाचे उतर सत म्हणून पत येतात की सत्यवेद सत्यवाक्यवे नित्यवाक्यवे दारेगे हिडिद बंद वाक्यवे सत्यवाक्यवे नित्यवाक्यवे दारेगे हिडिद बंद वाक्यवे तीच तांतूंच 2 तिमोथी 4:34 परत्यान वास सताक आपले कान ते बेरे करतले सताक आपले कान ते भेरे करतले आणि काल्पनिक काणया काल्पनिक काणयो धर्मांत जावन आयिल्ले रिवाजीत जावन आयिल्ले आनी कोणे पट्टू काणयो सांगता हळोले पाद्र्या सांग टुस्स आनी पुस्स जातले म्हणून कितें जातले टुस्स मागीर पुस्स टोल्लू पोल्लू पुस्क म्हणून 31 वर्सांत ते सांगून आयल्यात 31 वर्सांत हांगा तुमचे मदें एक भयण बसून आसा गेल्या त्या हप्त्यान तिणें म्हाका कॉल करून तिणें म्हाका सांगलें ब्रदर सकाळी उठल्या कुडल्या हांव 2 घडी तांकां तर जेजूक अर्गां दिता म्हणा लागली खंयचें सांग बाये एक पयलीं आमी अर्गां दिवचें फादर जेरी खातीर म्हणलें तिणें कित्याक विचारलें कित्याक अर्गां दिवचें म्हणल्यार थंय तावन तांकां भायर घाल्ल्या खातीर म्हणा लागली खंय तावन दिवानांत तांकां भायर घाल्लें बरें जालें ब्रदर तांच्या वरवीं आज स्वताचें उतार परगट जालें म्हणल्यार तांच्या खातीर पयल्या अर्गां आनी एक अर्गां कोणा खातीर तुमच्या 4 जाणां भावां खातीर म्हणा लागली तांणी अशें उतार दिवन तुमकां तयार केलां तुमी 4 जाण भाव अशें सत उलयतात ब्रदर भारी खुशी जाता म्हणा लागली आनी आमच्या खातीर ती सदांय कोणाक अर्गां दिता कित्या खातीर अर्गां दिता सताचें उतार सत परगट जाता त्या खातीर देखून आज देवाक हांव अर्गां दिता आमचे इतले जाणांचे कान सताक उक्ते केल्यात मोगळ बाबडे उक्ते केल्यात कित्याक तो एकलोच पवित्र मार्का सवांजलावस्वर 1:20 आनी 4 ऐका तो एकलो मात्र देव आसो पवित्र आनी कोणूच सांगा पवित्र ना ताज्या विशयान तूं आनी हांव आयकतना मात्र परगट करतना मात्र आमी पवित्र जावचें मार्क चॅप्टर 1:24 वाच नजरेच्या जेजू तूं आमचे कोबरे कित्याक आयलाय आमकां नास करूंक आयलाय कितें तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो पवित्र जण ताका परगट करतलो ताका आयकतलो ताका मानून घेतलो कितें जाता पवित्र जाता देव सांगा सीधा सांगता सोम्या तुजें राज दुसरें म्हजें राज दुसरें हांव संवसाराचो हेरांक वायट करचो तूं सर्गीचो पवित्र बरो करचो तूं म्हज्या खबरे कित्याक आयलाय तुजें राज दुसरें म्हजें राज दुसरें तुजें काम दुसरें म्हजें काम दुसरें हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां 2 राज्यां आसात पळय मू एक राज संवसाराचें आनी तें सैतानाचें एक राज सर्गीचें आनी तें तुजें आनी म्हज्या क्रिस्ताचें आनी तेंच पवित्र राज आमी आमकां आयकून आसा परगट करन आसा तुमी तें भोगून आसात आमी भोगून आसा मागीर पळया जेजू कितें म्हणटा आतां पळया जुआंव सवांजलावस्वर 7:30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 वाच जॉन चॅप्टर 7:37-38 वाच परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा आजी परबेचो निमाणो दीस वय मू आमची परब सोमता हांगा एक हप्त्याची निमाणे आनी दबाजीक दिसा जेजू उबो रावून ओटल्या ताळ्यान तो म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार 6 दीस तावन आयकून 4 दीस तावन आयकून 3 दीस तावन आयकून आणखी तानेला आणखी भुकेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येव आनी पियेव पाद्रेपक्या दाळारी म्हणटा परबेक गेल्ले कोणी म्हणजे बुकेंचे आहात गी परबेक गेल्ले कोणी तानेवचे आसात गी म्हणटा न्ही पूण जेजूक आणखी भूक तान दिसता कित्याक म्हळ्यार परबेक वयता लोक पोट भरूंक जेजू आसा तुज्या म्हणजे आत्म्याची भूक काडूंक लोक आयला परबेक पोट भरूंक म्हूण जेजू कळीत हर एकल्यांच्या आत्म्याक देवाच्या उतरांची भूक आसा तान आसा ह्या आत्म्याकी सोम्यांची वळख ना म्हण ताका कळीत आसा आज आमकां हांगा ताज्या आमच्या आत्म्यांक तो वळख दिवंक आयला आमी हॉटेल जेवताना सांगलें बकऱ्या मांसाचो पोळो रोशन भाव आसलो बकऱ्या मांसाचो पोळो म्हाका बकऱ्या मांस मेळो ना वयर काल कितें म्हणलें कुवाळो आमी फस्ट गेल्ल्यांक कुवाळो मात्र बकरो उदकांत बुडोवन आसता सगळा तुमी लास्ट वेतात पळया तुमी बागी
एक म्हणे हाड नाला पोट म्हणे मेळटा वो कुवाळो म्हज्या बरी हगूर मोठो न्ही उदकाक वयर उपचो हे खावन आमी कांय भुकच्या बरी आसाय देखून जेजू म्हणटा परत बेग आयल्यात हे बरें दुकरा मास बकरा मास खालें पोळो खावनी आणखी भुकेन आसात तांणी घेन आसात म्हणटा आसा गिना ती तान आसा गिना ती भूक आणखी सोम्यांक आपणावची आणखी ताका आयकोवची आणखी ताजें शिस्त जावन ताज्या कुर्सा लागीं मुखार वयचें रगत वळटा पर्यंत झुजोंक तुमकां अवकाश मेळना म्हणटा पावलू मेळ्ळा जाल्यार ताजो उपयोग करा मोगाळ भाव भयणानो तुम्ही झुजलात वय म्हणटा रगत वळटा पर्यंत झुजोंक आसा म्हणटा खाली येवचे जेवण वयचे न्ही आमचे शिस आमी तितल्याच शिस न्ही आनी कितें म्हणटा मुखली वड पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा देवाचें उतर अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वळट्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो कितें जावन आसा ही झर ಆತನ ಬಾಯಿಯಿಂದ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಬಾಯಿಯಿಂದ ಹೊರಡುವ ಸತ್ಯದ ಮಾತುಗಳು जेजू क्रिस्ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरची ती दैवीक जाणवाय ती सता जावन आसात ती जिविताची झर आज ती झर तूं आनी हांव भोगून आसा आयकोन आसा त्या झरींत आमी दादोशी जाता आनी खंयची झर तुका आनी म्हाका दादोशी करिना हो प्रवाद इसाया प्रवादान पयलोच केला ऐसाया चॅप्टर 55 वर्स 1 to 3 वाचून काड इसाया 55:1-3 वाचून काढ पहिलेच त्याने प्रवाद केला तुम्ही ताण लागलेल्यानो उत्काशी येया तुमचेकडे दुडूना तरी येया दुडून असता विकते घेया आणि खाया येया बारीक करी नसता दाका सोरो आणि दूध विकती घेया पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात तुमका दादोशी करिनान त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक उगडायतात 17 येन म्हजे ऐका आणि बरें खाण तुमकां मेळटलें ताजें हेडिंग वाच हेडिंग कितें आसा कुरपेच्या जिवितान भाग घेवंक आपोवणें कसलें जिवीत कुरपेचें जिवीत म्हळ्यार तूं आनी हांव योग्य ना ही कुरपा आमकां कितें करता योग्य करता सर्गींच्या राजा भितर रिगूंक आमी योग्य ना न्ही जाय की सोम्याची कुरपा तुका आनी म्हाका तें आशिर्वाद तें बेसांव जोडून कितें करता योग्य करता केदाळा योग्य करता कोणाक योग्य करता सगळ्यांक न्हय हे कुरपा कोणाक लागता ही कुरपा कोणाक देवाच्या राजा भितर योग्य करता ते आमी आयकोवया कोलोसेकारांक बरयलें 15:2 वाच कोलोसे चॅप्टर 2 वर्स 6 वाच क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून ती मात्र कोण क्रिस्ता जेजूक आणि काली पात्र्याबान सांगला जेजू क्रिस्त सोमी म्हणून जेजू म्हळ्यार अब्रामाच्या संततींतलो क्रिस्त म्हळ्यार देवान मागलेलो त्या लायिल्लो सोमी म्हळ्यार देव मनीस जावन येवन आमच्या पातका खातीर रगत व्हरून पाता बसून परत सर्गार वचून बसून देव जाल्लो सोमी काली सांगला देखून क्रिस्तांवां न्हय क्रिस्तांवांचे जायते देव आसात पळय मो हांगा क्रिस्ताक सोमी जेजूचो खरो देव नीज देव ताचे शिवाय कोणी दुसरो देव ना म्हूण तूं सत मानताय जाल्यार तुका मात्र कुरपेचें जिवीत ताका मात्र कुरपेचें जिवीत उडली पात्र्याबान सांगला जर क्रिस्ताचो तूं शिस्त जाताय तुवें कितेंच योजन घालची गरज सगळें योजन उपरांत तो घालतलो म्हजें योजन पळय कशें ताणें घालां पळय राया बरी पळय कशें म्हजें योजन ताणें तयार करून दवरलां पळय हांव कांयच खंत करिना ना खावची ना जेवची ना गा शिकोवन दिवची कसलीच म्हाका खंत ना म्हजें योजन कोण घालता सकाळीं उठून दिंबेर पडटा सोम्या वो दीस तुवें दिलाय जाल्यार तुवें उलयचें तुवें चलाचें तुवें पळयचें तुवें आयकाचें तुवें म्हजी खामां करीचें दीस दिला तर तो करतलो ताका तूं सत मानलाय तर तो सोलोन व्हरतलो कोणाय की न्हय क्रिस्तांव धर्मांत आसल्यांक न्हय तांचे देव दैत्य आसात हिंदीत बरें म्हणटात येशू प्रभू अशें न्हय येशू ही प्रभू है जेजू स्वामी न्हय सकाळीं बाबा रिक्षान सांगला जेजू कितले आसात दोग जेजू आसात म्हण सांगू न्हय एकलो वर्साक एपडे जल्माता मरता जीवन जाता वर्सा जल्माता मरता जीवन जाता तो न्ही जेजूच जेजू स्वामी न्हय जेजूचो स्वामी येशू ही प्रभू है म्हणटात हिंदीत खात्री एकदम आणि आज आमी कितें संवसाराचें सोलोन आसा पळय ह्या मोगाळ भाबण आमी आयकोवया देवाचें उतर पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 3:15 वाच 1 Peter चॅप्टर 3 वर्स 15 आमी कितें करता जाल्यार आमी कितें करता तें आमकां सांगूंक कळीत आसा जें म्हणटा देवाचें उतर 1 Peter चॅप्टर 3 वर्स 15 वाच क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मानान वळखा पळया मानान वळखाजी पयलें तोच सोमी खरो देव म्हूण वळखाजी तुमचे थंय असलेल्या परवशाचें कारण विसारतेल्या हर एकल्याक जाप दिवंक
तुम्ही सदाच तयार आसोंक जाय. ನಂಬಿಕೆ ಹಾಗೂ ನಿರೀಕ್ಷೆಯ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಮಾತನಾಡಿದರೆ ಕರೆಕ್ಟ್ जाप दिवंक तुका म्हाका कळीत दाखल्या खातीर तूं रिवाजी कित्याक पाळी न्हय कित्याक पाळताय, तूं पेस्त कित्याक करी न्हय कित्याक करताय, तूं देवाचे जर कित्याक ऐकताय ऐका न्हय, ही हर एक जाप दिवंक तुका म्हाका कळीत आसोंक जाय. कोणी आमकां एक येवन आमी भावार्थी मनीस कोणी येवन आमकां उलयतना आमी शिरकोन पडोंक नजो. करेक्ट जाप दिवंक तुका कळीत आसाचे कित्याक रिवाज पाळताय पाळी न्हय, कित्याक पेस्त करताय करी न्हय, कित्याक धर्मांत आसाय धर्मान न्हय, कित्याक करताय करी न्हय, सारकें सांगूंक कळीत आसाचें म्हणटा. पवित्र आत्मा तुजे थंय जी येता जाल्यार सारकी जाप दिता की दिना, सारकी जाप दिता. 1 Corinthians chapter 2:15 वाच. पवित्र आत्म्यान चलता तो मनीस सगळ्यांक सारकी जाप दिता म्हणटा. पण आत्मिक मनीस सर्व संगती वारोंक शकता. आत्मिक मनीस सर्व संगती वारोंक शकता, तरी ताका कोणाच्यानच वारोंक जायना. एक आत्मिक मनशाक कांय सवालांक जापी दिवंक प्रॉब्लेम आसा की सगळें सारकें तो सांगता कित्याक करता कित्याक करिना. जायते पडे तुमी आयकला न्ही गी पवित्र देवाच्या भुरग्यांक रोमाकारांक बरो सांगता न्ही कशें ते उतार. जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता ती देवाची आमच्या हस्कत काय आमी कितें मागचें सांगचें म्हण खंत करची गरज आसा की तो आत्मो आपल्या हस्कार सुस्कारांनी कोणा लागीं विनंती करता, देवा लागीं विनंती करून आमच्या जिबेर उतरां घालता, काळजांत मनां घालता, चिंतना पुराक तो घालता. या पळया रोमांकारां बरोवन सांपल कितें म्हणटा. अवस्वर 14:23 वाच. रोमन चॅप्टर 14:23 वाच. थंय कितें म्हणटा पळया. पूण दुबावासून खातलो गुन्यांवकार जाता, कित्याक अंतस्करणाचो निर्धार नासतना तो खाता. जो कोण अंतस्करणाचो निर्धार नासतना दुबावान एक काम करता तो पाताक आदारता. हें उतार हांगा अंतस्करणांत दुबाव म्हूण बरें कन्नड बायबलांत बरें भाशांतर केलां. हें ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲದ್ದು ಯಾವ ಕಾರ್ಯವಾದರೂ ಅದು ಪಾಪ म्हणटात. ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರ ಇಲ್ಲ ಅದು ಪಾಪ म्हणटा कन्नड बायबलांत बरें तर्जुमान केलां. पावलू खाणा जेवणा विशयात उलोवन उलोवन येता, निमाणें तो सांगता भावार्थ नासतना तूं कितें करताय पळय तें पाताक म्हणटा. म्हळ्यार बायबलूय सांगना, देवी सांगना, तसलें तुवें कितेंय करताय जाल्यार तें कितें जावन आसा तें पाताक म्हणटा. ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲದ್ದು ಪಾಪ. आतां थोडें आसा पळया तुमी जाणात न्ही की ಕ್ರೈಸ್ತ ಧರ್ಮದ ಸಂಪ್ರದಾಯದಿಂದ ಬಂದಿದೆ. ಆ ನಂಬಿಕೆ ಇದಕ್ಕೆ ಆಧಾರ ಇಲ್ಲ, ಸತ್ಯವೂ ಇದಕ್ಕೆ ಆಧಾರ ಇಲ್ಲ. ಕ್ರೈಸ್ತ ಧರ್ಮದ ಸಂಪ್ರದಾಯದಿಂದ ಕೆಲವು ಬಂದಿದೆ ಅಂತ कन्नडान बरें आतां सांगूंक. पुरा रिती रिवाजी खंय जावना इल्ले हे आमी आतां पाळटाना जाप दिवंकय जायना. कित्याक म्हळ्यार बायबलांत ना तें कशी जाप दिताय तूं. एक पाळुलो मनीस शिरकोन पडटा, एक भावार्थी मनशान तुका सवाल करतना ते तुज्या बायबलांत आसा की तुज्या देवान सांगलां की म्हणटना कितें जाप दिताय तूं पेस्त बरोवप करतलो. जाप दिवंक कळीत आसाचें म्हणटा. सांबाळ भावार्थ्याक आत्म्यान चलय जाल्यार मात्र जाप दिवंक जाता म्हणटा. देखून पुर्वजांत हांव मैजे मुखांतर देवान एक उतार सांगला. ह्या संवसाराचो लोक चलता तशें तुमी चलोवंक. द्वितीय नियम अवस्वर 12:4 वाच. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 12:4 वाच. ह्या लोकान केल्ले परी तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची स्तुती करची न्हय. ह्या लोकान संवसाराच्या लोकान केल्ले बरी तुमी देवाची स्तुती करची न्हय. कित्याक करूंक नजो गे म्हण तेंय सांगता. तातूंत 8वी ओळ वाच. हें कित्याक करूंक नजो म्हण तेंय सांगता. संवसाराचो लोक कशें करता पळया. आमी आतां करता ते प्रमाणे करचे न्हय. हांगा हर एकलो जे कितें आपणाक बरें दिसता तें करता. कितें करता. आज आमच्या जातींत धर्मांत ह्या संवसारांत मनीस कितें आपणाक बरें दिसता तें करता. देवाक मानवता गी मेस्वाना गी म्हण चिंतून पळयता गी. हें आज म्हजी आवय करता, सैरी करता, कुटाम करता म्हूण तूं करताय, देवाक तें मानवता गी. देखून देवाचें उतर म्हणटा संवसाराचो लोक करता आपल्या चिंतपा प्रमाणे ती करतात. ಅದು ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ, ಅದು ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಆಧಾರವಿಲ್ಲ, ಬೈಬಲ್ ಆಧಾರಿತವಾಗಿ ಅದು ಇಲ್ಲ, ಅದು ದೇವರ ಹೇಳಿಕೆ ಅಲ್ಲ. एकलो ताज्या रितीन कितें करते आसा, आनीकलो ताज्या मर्जन करते आसा, आनीकलो कोणी ताज्या मर्जन करते आसा, आनी आमी तांतू गुंपल्ली गोविंदा. हे उतार परत्यान वाच, 8वें परत्यान वाच. आमी आतां करता ते प्रमाणे करचे न्हय, ते प्रमाणे आमी करचे न्हय. हांगा हर एकलो ह्या संवसारांत जे कितें आपणाक बरें दिसता, जे कितें आपणाक बरें दिसता तें करता. देवाक बरें दिसता गी, ताका मानवता गी, मेसवाता गी, ताका पडोवन वचना. पूण एक देवाचो शीस, क्रिस्ताचो शीस जाला तो चिंतून पळयता गी, पळयना ताका आत्मो चलयतना सोम्या तुका हें मानवता गी आमी करचें, तुका हें सोबता गी,
हें कर ना तुजो शिस्त जावन रावंक सक्तांगी म्हणचे सवाल तुका आनी म्हाका पवित्रात्मा हाडटा. आतां आमी हांगा आसली जायतो लोक आमी आसा, आमी भावार्थी म्हणटा, क्रिस्तांव म्हणटा, सेवेंत आसा म्हणटा, आनी न्ही गे देवाचे स्विकार करा म्हणटा, जेजूचे शिस्त म्हणटा, आमी पुरा म्हणटा. देवाचें उतर आमच्या विशयान कितें म्हणटा की आमी आयकुया. आमी सांगता पळया तातूंत कांय मुलाधार ना. Isaiah 64 verse 4 to 6 आमी आयकुया. इसाया प्रवादीचो बूक वर्स 60 आनी 4 तावन 6 वाच. प्रामाणिकपणान जिवंक संतोषतेल्याक आनी तुज्या वाटांनी चलतेल्याक तूं भेटोवंक येताय. वय तूं आमचे रागार जालोय, कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केले. जायतो काळ आमी तुजेर उपराटोन आसल्याव, आमी सगळीं अशुद्ध मनशां परी जाल्याव. सगळे आमचे प्रामाणिकपण मेळ्या वस्त्रा भाशेन आसा. पाना भाशेन आमी सगळीं बावताव आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरतात. कोणीच तुजें नांव उलो मारिना, तुका घट धरूंक कोणीच जागो जायना. कित्याक तुजे मुखामोळ आमचे मुखले लिपयलें आनी आमकां आमच्या खोटेपणाची अधीन केली. आतां 4थी वळ परतान वाच. एक वळ वाचचे आतां. प्रामाणिकपणान जिवंक संतोषतेल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतेल्यांक तूं भेटोवंक येताय. म्हळ्यार देव कोणाक भेटता? ताका मानवता, मेसवाता, तें करता, त्या वेळार देव ताका भेटोवंक येता. एका वेळार आमी ताका मानवना, मेसवना वय मू, पूण आतां आमी ताका मानवता, मेसवता जाल्यार खंडीत देव आमकां भेट दिता. आमचें सगळें आमी कितें करता तें ताका मानवता वय मू. मागीर मुखार कितें म्हणटा? वय तूं आमचे रागार जालोय, कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केले. पळया पोरना सोल्ल्यान तुमी पळयला सरेस्परा देवान जायत्या प्रावाद्यांक धाडलेंगी धाडूं ना. जिणी बदलिया, मन बदलिया म्हण सांगलेंगी सांगू ना. सांगल्या उपरांत बी तेणी आयकलेंगी, आयको ना वय मू. पाता करचें सोडलेंगी. सकाळीं बाबा रिक्सानांनी तो उल्लेख केलो उपदेशा विशयात वय मू. एक तुवें करूंक आसा, एक तुवें करूंक ना, एक करीजे, एक सोडीजे, सारकें आमकां सांगलें. पळया लोक कितलो एक देवाचे उतर पाळूंक हुशार गी म्हणल्यार मयजे सिनाय पर्वतार गेलो वय मू. 10 उपदेश दिवंक देवान आपयले. पयलो उपदेश मयजेक दितेल्लो देव, म्हजे शिवाय तुका दुसरे देव आसचे न्हय म्हूण ते सांगता सांगतना तेच्या विरोधांक वासरूं कर जालें सकला. एकच विदीन सेकंड म्हण येत. मयजे पोळयो घेवन येता, पोळयो घेवन कितें करता तो? धरणीक मारता. कित्याक म्हळ्यार तो उपदेश म्हजे शिवाय तुका दुसरो देव आसचो न्हय म्हणून की हांगा कोणाक घेवन वासराक घेवन आनी एकलो प्रवादी कोण आहलो? आरोनाक घेवन वासरूं कर, हो चमचो देव म्हणटा सरपटून जाल्यात. आतां हे कोणाच्या माथ्यार तेणें धरणीक मारसना उपदेश कितें करचें? सांगा तुमी. ते फोळयो मारिना तो कितें करतलो? तुमच्या खातीर दिला, दिवच्या पयल्यान तुमी मोडलो. कितले प्रवादी धाडन आज आतां ह्या काळार तुमी हें घडीच सुरू करा. कितले देवाचे शिकोवन जाता, उठला ती उठोवनात. कितले जाणां सोडली पाद्र्याबान सांगलें, कितल्या पास्टार म्हणून, इवांजलिस्ट म्हणून आनी प्रॉफेट म्हणून. कित्याक म्हळ्यार मोगळ भाबडीनो आमकां प्रवादी दिल्यात, सेवक दिल्यात. कित्याक आमी ताजे ते परतूंक आनी मुखार वास. आमी सगळीं अशुद्ध मनशां परी जाल्या. आमच्या खुशा प्रमाणे आमी जियेल्या. देवान सांगलें आयकोना, ताजे उतार आयकोना. कित्याक आमी अशुद्ध जाता? आमच्या खुशा प्रमाणे आमी जियेल्या. सगळे आमचे प्रामाणिकपण मेळ्या वस्त्रा भाशेन आसा. कशें आसा? मेळ्या वस्त्रा भाशेन आसा. की आमी कितें म्हणटा शिकोणदार, आमी प्रिचर, पास्टर, आमी कोयरांत आसा, हांव भावार्थी, विश्वासी, हांव 35 वर्सांतल्यान मागण्यांत आसा. आमची उतरां अशीं आसात. पूण देवा मुखार आमी कितें आसा? देवाची नीत करतना आमी मेळ्या वस्त्रा बरी आसा म्हणटा. आनी मुखार पाना भाशेन आमी सगळीं बावताव आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरतात. कोणीच तुजें नांव उलो मारिना, तुका घट धरूंक कोणीच जागो जायना. कित्याक तुजे मुखामोळ आमचे मुखले लिपयलें. तुका घट्ट धरूंक कोणी जागो? कित्याक धर्म सोडीजे, जात सोडीजे, इश्टागात सोडीजे, संसाराचें पुराक कण्ಣಿನ ಆಸೆ, ಶರೀರದ ಆಸೆ, ಬದುಕು ಬಾಳಿನ ಡಂಬ हें परत सोडीचें पडटा. देवाक घट्ट धरूंक कोणी तयार ना म्हूण तोच म्हणटा. आतां असली जिणी घेवन आमी फेस्ता परबो आमासो पुनव करी येतकी सांगा म्हाका. आतां असली आमची मेळी जिणी घेवन आमी फेस्ता परबो आमासो पुनव केल्यार, उत्सव केल्यार देवाक मानवात गी. आतां देव कितें म्हणटा आयका. आयजाया चॅप्टर 1 verse 14 आतां कितें म्हणटा आयका. इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 1 14वी वळ वाच. तुमचे आमासो आनी उत्सव हांव कंटाळटा. तुमचे आमासो, तुमचे उत्सव हांव कंटाळटा.
हे सगळे म्हजेर भार घालता हे सगळे म्हजेर भार घालता आनी ताचे वचे म्हाका तकयता. आता तुम्ही सांगा हे पेस्ता परब संवसारांतून आयिल्ले गम्मत हे कुशालय हे उत्सव देवाचेर भर घालता जाल्यार आमी एका रितीन पाता करना सांगी ना. ये हॅपी इस्टर, हॅपी फिस्ट, हॅपी नॅटिव्हिटी फिस्ट आनी हॅपी क्रिसमस हे देवाक मानवाता की आमास पुनव यांच ते दीस तुम्ही करून दवरलात. मेन दीस, मुख्य दीस, जेजू जल्मल्लो दीस, पेस्ताचो दीस, परबेचो दीस, आमास म्हळ्यार इच तुम्ही मेन करून दवरला. ते पण आदल्या काळाक आसले न्ही आज आमास, आज पुनव. म्हजो पप्पा आनी बाप्पू तिंगोड म्हणून आसा खंय एक तिंगोड म्हणून आसले मग पयलें. तिंगोडे दीस कामाकच वेसानतले दोगी जाणी. तिंगोड दीस वचून वचो रे, त्या दीस गेल्यार कांय काम जायना म्हण तिंगोड. आतां म्हाका कळना ते मालगडे म्हणटात तिंगोड म्हणटात. आमास आसा, पुनव आसा आनी तिंगोड. तिंगोडे दीस भायर वसानतले खंय. बांगडो न्ही तिंगोड. ते मालगडी आसता तांकां कळिता सोंग आसा. आतां आमास पुनव ते खायना, तें देवाक मानवना, मनशाक मानवता. आवयक मानवता, बापायक मानवता, कुटुंबाक मानवता, तें देवाक मानवता की. हें पळय शीस जाल्यार पयलो सोम्याक विचार. सोम्या हांवें करयेत की तें तुका मानवता की, तें तुका महिमा हाडटा की. हें कर ना तुजो शीस जावन रावयेत की विचार पयले. तें तुका करयेत तुवें. सोमी तुका सांगतलो हां कर भावा, कर भयणी, खंडीत करयेत. या आमोस प्रवादीचो बूक वर्स 5:21 वर्स. एमोस चॅप्टर 5:21 वास. तुमच्या परबांचो हांव द्वेश करता. तुमच्या परबांचो हांव द्वेश करता. तांचो म्हाका कंटाळो येता. तांचो म्हाका कंटाळो येता. तुमच्यो दाबाजीक जमती म्हाका मानवनांत. कंटाळो म्हळ्यार ते कन्नडांत सब तुच्छीकरणा. देवारी घेतो तुच्छीकरणा म्हणटात. म्हळ्यार डस्टबीन आसा पळय, कोस्तळाचो बॉक्स आसा पळय. तुम्ही एक हप्त्याचो कोस्तळ कोयर जमा करून दवरतात वय मू उडोवंक पुरसोत आसना. तो कसो जाता पळय त्या परी म्हणटा आमचे पेस्तां, परब, गम्मत, कुशाल्यो देवाक त्या परी म्हणटा. करीचे गे आमी हे मानवत की देवाक. हांव तुमकां निमाणें सांगता देवाक खंयचें पेस्त संतोश हाडटा. निमाणें सांगता तुमकां. देवाक एक पेस्त जायची, ताका बारीक संभ्रम करता. तें पेस्त हांव खंयचें म्हण निमाणें तुमकां सांगता. पूण ही परा संवसारांत हांव आयल्यान पळया, धर्मांत हांव आयल्यान पळया, ही देवाक पसंद तो ना म्हणटा. पसंद ना म्हणटा, बिलकुल पसंद ना म्हणटा. देखून देवूच म्हणटा तो कंटाळो येता म्हाका. तेजी वास लागून ती एक वळ सोड मागीर सकयली वच, तातूंत एक सोड मागीर मुखार वच. तुमी ओम आनी अन्नर्पणा केल्यारी हांव तांचो स्विकार करिना. सरबेल्ल्या गोरवांच्या शांती बलयांचेर हांव नदर पर्यंत मारिना. तुमच्या गितांची बोबाट म्हजे तावन पयस करा. तुमच्या किन्नाऱ्यांचे संगीत म्हज्या कानार पडोवंक दिनाकात. बगार नीत उदका भाशेन वाळोवन दी. नीत उदका भाशेन वाळोवन दी. आनी प्रामाणीकपण तांबन आसता वावतेल्या वाळा भाशेन. पेस्तां, परब, उत्सव तेका नाका, ताका नीत आनी प्रामाणीकपण जायची. आमची जिणी देवाक मानवाली जावं दी. सकाळी बाबा रिक्सानांनी सांगलें, उपरांत फादर जेरीनी सांगलें, तांणी आमकां सांगलें पोटी, अन्याय, अधर्म हें कितें आसा जाल्यार पळय रितीर गायल्या उपरांत तें सोडा सांडा पुरो. वायटाक इडे आमी दिवचे नाही, तितलें करा पुरो म्हणटा देव. तितलें ताका जायची. आतां पळया, आतां चित दिवन आयका. देवान प्रवाद्या मुखांतर जायत्या पटी सांगयलें वय मो जाल्यार लोक आयकता की ऐकना. आनी कितें पेस्तां परबोच करनासतात. नीत प्रामाणीक सोडन पासकांत जीवन आसात. निमाणें देवान एक काम केलें. कितें केलें जाणान की देव निमाणें कार्याक देंवता. कितलें सांगल्यार प्रवाद्या मुखांतर सांगल्यार तांचे पेस्तां, परब, कुशाल्यो ती सोडिनात. आमास पुनव सोडिनात. देखून देवानंचे देवे कार्याक देवलो. कसल्या कार्याक देवलो पळया. होसेया चॅप्टर 2 वर्स 10 आनी 11 वास. देव एक कसलें कार्य करता पळया निमाणें. ऐकना जाल्यार मूर्ख लोकां खातीर कितें करता पळया. गो दाकासोरो आनी तेल हांवेंच तिका दिल्लें. आनी बालदेवांच्यो मुर्ती करूंक वापरलेले रुपे आनी भांगार हें हांवेंच म्हज्या उदारपणान तिका दिल्लें म्हूण तिणें वळखून घेवंक ना. देखून फावो त्या काळार हांव म्हजो गोव पाटी घेतलो. तेच परी फावो त्या काळार हांव म्हजो दाकासोरो पाटी घेतलो. तिचे विणगेपण दांपूंक उपकारता ती बकऱ्याची लोव आनी सण हांव पाटी घेतलो. आतां तुमी सांगा, मडकेंत पीठ ना, बरण्यांत तेल ना, कांय ना, पेस्तां आसात गी, परबो आसात गी, उत्सव आसात गी. पळया
देवाक कितें मानवाना मेसवाना तेंचं आमच्या हटान आमी करता जाल्यार आमची मुखली पिळगी आसा पळया त्या पिळगेकच आमी कश्टार घालतले हांव. आतां आमकां भरपूर आसा, तेल आसा, पीठ आसा, तांदूळ आसा, पयशे आसा, कारां आसा. मुखली पिळगेक तेल, पीठ, तांदूळ कितें आसा पळया तो दिवचो ना म्हणटा. इज्रायल परजेक ताणें तशें केलें. प्रवाद्यांक धाडलें, तो खुद्द उलयलो, आयकोना आयकोना आयकोना. निमाणें तांचें तेल, पीठ, तांदूळ सगळें उणें केलें. खंय आसात पेस्तां मागीर? तुका न्हेसूंक वस्तू ना खंय करताय पेस्त? पळया कशें देव कार्याक देंवता पळया. देव देखून आज आमच्या मुखल्या पिळगेन बऱ्यान जियेजे, सुखान जियेजे म्हण सांगून आज आमकां मालगाड्यांक ह्याणी जाणवाय दिता, ही समजणी दिता कितें देवाक मानवता तें जियेवन ताजें शीस जावन जियेया म्हणून. आमी खाली कांतार म्हळ्यार तशें ताजें शीस जायना. खाली कांतार म्हणून आमी ताजें शीस जायना मोगाळ भाव भयणानो. देखून मागीर तूं जबरदस्ती शीस करूंक ताका कळीत आसा, ताका सगळें कळीत आसा. पीठ दिवनय कळीत आसा. आमी केदळा आमी तेग बाबाव, हांव म्हजो व्हडलो भाव धाकटो भाव, ल्हान आसतना भुरगे पोखरीन गे आमी त्या गाणीचो मार घेवचें. आतां बापायक मारूंक जाता आनी कोणा मारूंक जाता, आमी त्या गाणी मार घेवचें. व्हडले माय आसले कंप्लेन दिवचें पप्पा कामाक जावन आयल्या उपरांत. म्हजो पप्पा एक गाद म्हणटलो, सोरकावनला नुप्पू शिरकावनला नुप्पू म्हणटलो. म्हणल्यार मनशाक हंकार येवचोय शितांत, हंकार देंवचोय शितांत. व्हडली मायका सांगतलो 2 दीस रांदिनाका म्हणटलो, तेंचो हंकार कसो जिरता पळय म्हणटलो. सत वैगी न्ही. एक दीस तुका शीत पडना जाल्यार पोटाक हंकार आसाय? हांव म्हजीच विशय सांगता. हांगा 3 वरां विनवणी करता आमी बुधवारा. हांगा लगातार 3 वरां बसून उदक बिदाक कांय ना, वचून घरा कारा देंवतना पांय खंय पडटात म्हणून कळीत ना. शांती म्हणटा नुस्त्या काय नुस्त्या भायर जावन जेवढे शीत पयलें हाड म्हणचें. फुरसत ना, तितलो पोटाक उजो पडटा. मनशाक भूक लागल्यार आसा पळय राग आसाय मागीर. आतां भुकेन आसाय कोणूय तुका राग लाडाय करूंक जाताय तुका. देवाक कशें कळीत आसा पळय. देखून सोरकावनला नुप्पू शिरकावनला नुप्पू म्हणटलो. तुळू आनी कोंकणी दोनी आहा तेतूं. शिरकोन घालचें शितान, हंकार हाडचोय शितान. शीत बंद करूंक कित्याक भाग कोत्ता. आनी काल हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही गी सुण्यांचो स्वभाव आनी सुण्यांचे गूण घेवन आमी सर्गीतरांत वचूंक जाता गी. काल आयिल्ल्यानी आयकला वय मग तेतूं एक उतार परत्यान आयकोवया. लुका सवांजेला स्वर 16:21 वास. लूक चॅप्टर 16:21 वास. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खावन आपले पोट भरूंक तो आशेतलो. सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवतली. सुणी कितें करतली? ह्या सुण्या विशयांत हांवें काल सांगला वय मू. सुण्यांचें खाण कितें? मेल्ली मोडी न्ही गी, मेल्ल्या मनजातीची मोडी, रानान पडली मोडी, हेंच तांचें खाण. कुसल्लें घाण न्ही हेंच तांचें खाण. देवान तशें रचला तांकां. पळया सुण्यांची आनी एक संवय गोत्त आसा. एक ती दुसऱ्यांचे घाय लेवतात वय मू, लेवतात मात न्ही. सुणी तांकां खुद्द घाय जावन किडे पडल्यार लेवतात ती लेवानात लेवतात. आतां इतलें आसल्या उपरांत थोड्या चेडवांक त्या सुण्यांक किस दिल्या शिवाय जायना. हांवें म्हणचें दिया किस, दिया ताका. पेट्या लागीं जायची किस दिवंक जायची, तोंडा लागीं जायची, दिया. तेंची संवय पळया कशी कसली संवय. कुसले घाय लेवचे, तांचेच घाय कुसोन किडी पडलेले लेवचे तांची संवय. आतां ही सुण्यांक सोडा. आतां आमी देवाची भुरगीं आमी कुसल्लें खावचें म्हळ्यार कितें? फटी, अन्याय, चोरी, अक्रम हें सगळें देवा मुखार कुसल्लें. आमचे पेस्तां परब गम्मत रिती रिवाजी सगळें देवा मुखार कुसल्लें. ताका तें पसंद ना. देखून हांवें कालच्या शिकवणेंत सांगलें पेट्यांचो स्वभाव घेवन, पेट्यांचे गूण घेवन, कुसल्लें घेवन आमी देवाच्या पवित्र राजांत रिगोवंक जायना. देवाक कांटाळ्याच्या रोमाकाराक बरयलें पत्र स्वर 14:5 आनी 6 आसा. रोमन चॅप्टर 14:5 आनी 6 वास. देवाक खंटाळ्याचे मोगाळ बाबडीनो. दीस म्हयनो वर्सां तो पेस्ताचो दीस, तो आमास, ती संभ्रम म्हणतो म्हणटाय जाल्यार रोमन चॅप्टर 14:5 आनी 6 वाच. एकलो हो आनी तो दीस म्हणून, एकलो तो दीस म्हणून दिसामध्ये अंतर करता जावेत. पूण आनी एकलो सकट दीस एकसारखे म्हूण चिंता जावेत. ह्या विशयान हर एकल्यान आपणाक कळटा ते परी मनांत आपापलो निर्धार करचो. फालाणो दीस पवित्र म्हूण लेखतलो, सोम्या खातीर तशें करता. मेळटा ते हर एकी खातलो, सोम्या खातीर खाता आनी उपकार चिंतून देवाक अर्घां दिता. आनी कितेंय खायनातलो सोम्या खातीर खायना, तोय आनी एक रितीन देवाक अर्घां दिता. हांगा कितें म्हणल्यार कितेंय करता ते कोणाक मानवाची?
देवाक मानवाची सोम्याक मानवाची खंयची कितेंय कर तूं तो दीस असो या तसो या पवित्र वैगी न्हयगी देवान कडलो दीस खंयचो एक बरो एक पाड आसा गी ना हर एक दीस सरस्वतान कडलो संतोषान आनंदान ताजो संभ्रम करुया म्हणटा या देवाचो हर एक दीस विश्वासी मोग नवो आनी जिवो म्हणटा हर एका दिसा म्हज्या घरा म्हजो शेजारी आसा 86 वर्सां प्राय ताका शिमाव बाप्पू म्हणून 86 ताजे आतां हें काय म्हणटा मेमोरी इल्लीशी हें जाला उडासिल्लो सवणें ताका खंयचो दीस म्हूण कळना आतां सकाळीं उठता तो खंयचो दीस म्हूण कळना आमी गेले येता एक 7 वरां भितर आमी गेले येता अंद्रो आज खंयचो दीस रे म्हणटा हांव खंयचो म्हणटा पळय तोच ताका दीस आतां हांवें बुधवार म्हूण येत आयतार म्हूण येत सोमार म्हूण येत हांव खंयचो दीस म्हणटा पळय तो सतपाती येता हांवें सांगलोच ताका दीस ताका तितलो उड आसना खंयचो दीस म्हण ताका कळना हें पुरा देवाच्या भुरग्यांक धरूंक आमकां खंयचे घालत घालांक बरयलें 15 4 10 वाच गलेशियन चॅप्टर 4 वर्स 10 वाच दिसांचो आनी म्हयन्याचो काळांचो दिसांचो आनी म्हयन्यांचो आनी काळांचो आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात आनी वर्सांचो आचार तुमी चलयतात हें प्र देवाक मानवाता गी हें प्र देवाक मेसवाता गी एपेसकारांक बरयलें 15 10 वाच एपेजियन चॅप्टर 5 वर्स 10 वाच सोम्याक कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका हें पुरा कोणाक जाणान गे तो दीस असो हे दीस तसो आमास पुनव हें पुरा कोणाक अन्य धर्माच्या लोकांक मोगाळ बाबा भावार्थ नासलेल्या लोकांक हे आमकां संबंध हे आमकां ना देवाच्या भुरग्यांक ना हें भावार्थांत ना हर एक दीस णव आनी हर एक दीस जिवो पाद्र्याप केदाळार म्हणटा न्ही जेजू सवे म्हाका सदांय पेस्त म्हणटा कितें म्हणटा आमी जेजू सवे आसा जाल्यार सदांय आमकां पेस्त वयगी न्ही आमकां पेस्तच कांय प्रॉब्लेम ना कांय आमकां उणें ना ह्या तातूंत 17 वाच 17 वाच कितें म्हणटा एपेसकारांक बरयलें सॉरी एपेसकारांक बरयलें 15 17 वाच तुमी मती भ्रश्टाबरी करचे न्हय तुमी मती भ्रश्टाबरी करचे न्हय बगार देवाची खुशी कितें म्हूण समजा हाज्या पयलें एक हप्त्या पयलें पादेजेरीन ह्या विशयान शिकोवन आमकां दिला वय मती भ्रश्ट कोण देवाची बूद स्विकार करिना तो कोण मती भ्रश्ट देवाची बूद स्विकार करता तो कोण बुद्धिवंत देवाची बूद स्विकार करिनातलो बुद्धीहीन देव म्हणटा न्ही गी हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो म्हजी बूद दिवन हांव तुका शिकयतलो म्हणटा कोणाची बूद तुमकां आज इतल्या लोकांक न्ही गी आपोवन हाडला देवान कोणाची बूद दिवंक ताजी बूद दिवंक ताजी जाणवाय दिवंक तो कितें खुशी व्हरता त्या प्रमाणे चलोवंक आसा तुका आनी म्हाका ताणें आपोवन हाडला हांगा न्ही आमची खुशी करूंक संवसारांत मस्त लोक आसा तांची खुशी कर जिवंक आसा आमी तशें न्ही म्हणटा सरेच पर देव पळया थोड्यांक हें नाका म्हणटा देवाचें उतरच म्हणटा थोड्यांक हें नाका म्हणून तिमोथीचें पयलें 1 वाच थोड्यांक हें नाका म्हण देवाचें उतरच म्हणटा पावलूच्या काळार तें जालां ऐका थोडे जण हो शेवट सांडून नाका जाल्ल्या तर्कांनी घुस्पल्यात कितें म्हणटा थोडे जण हो शेवट सांडून नाका जाल्ल्या तर्कांत कितें जाल्यात घुस्पडून गेल्यात म्हणटा म्हणल्यार शेवट कोण बाबा रिक्सानान सकाळीं सांगला न्ही गे शेवट कोणा लागीं अखेर पर्यंत जी येता तो मात्र बाचाव जातलो तुजो आनी म्हजो शेवट कोण सोमी थंय हांव आयल्या परत्यान थंय आमकां वचोंक आसा पूण थोड्यांक ही कश्टांची जिणी नाका ह्यो त्याग करूंक नाका भावार्थाक साक्ष दिवंक नाका बाबा रिक्सानान सांगलें न्ही गी रिती रिवाजी पाळूंक कश्ट आसात गी ना कांय कश्ट ना लोकांक खुशी करूंक कांय कश्ट आसात गी पिरगजी खुशी करूंक कांय कश्ट आसात गी ना पूण ताजो शीस जावन जिवंक कश्ट आसात पूण हें नाका म्हूण ते सोडून वेतात आनी मागीर भावार्थान जी येतल्यांक ते फाटीं उलयतात सत परगट करतल्यांक फाटीं उलयतात बाबान बरें सांगलें न्ही गी बाबान बरें सांगलां सकाळीं पाद्र्याबानी परत्यान सांगलें पटकिरो प्रवादी म्हणलें खंय ताका वय ताणें म्हणलें कोणें नॅगेटीव उलयल्यात ते नॅगेटीव सोडून पॉझिटीव धरची मात्र म्हजी आशा म्हणलें न्ही कितें धरलें ताणें पटकिरो सोडलें प्रवादी धरलें तशें पूण हांगा देवाचें उतरच म्हणटा थोड्यांक तें नाका एक दिसाक पिडा बरी जाल्यार पुरो भलायकी बरी जाल्यार पुरो रीण बारीक जाल्यार पुरो तात्कालीक बरें जाल्यार पुरो शेवट नाका एंड वरेक वयचें नाका म्हणटा थोड्यांक समजता मो एंड वरेक वसाजी शेवटाक वयचें थोड्यांक नाका म्हण देवाचें उतरच म्हणटा आतां पळया देव कितें म्हणटा आमी पळया उपदेशकाचो बूक ऑफ 7 1 आनी 2 देवाक ताज्या भुरग्यांनी कितें केल्यार पसंद खंय गेल्यार पसंद आमी पळोवया Ecclesiastes 6 chapter 7 verse 1 आनी 2 वाच सुगंध तेलाप्रास एक बरें नांव बरें
जल्माच्या दिसा प्रास मरणाचो दीस बरो हां उत्सवाच्या घरा वेचे प्रास उत्सव पेस्तां परबो त्या घरा वेचे प्रास रुदानाच्या घरा वेचे बरें कित्याक हरिकल्याचो अंत तो अस आनी जियेतल्यांनी हाका लक्ष दिवंक फावो. ही देवाची आशा देवाची खुशी. ताका उत्सव पसंद की दूख पसंद सांगा सांगा. हां मरणाच्या घरा वच म्हणटा की काजाराच्या घरा वच म्हणटा. एक काजार आसा एक मरण आसा खंय वचोंक सांगता देव. पळय आमचे चिंता बदलाता कशें सांगता हांव. आतां आमी काजारा घरा गेल्या म्हण चिंता ते काजाराचे होकाल नवरो सूट भंगार हॉल डेकोरेशन जेवणा परा पळयतना आमचे प्लॅन कितें जाता. म्हज्या पुताचे काजार अशंत करीचे हेंच भांगार डेकोरेशन खंय जावन केल्ले डीजे कोणाचें हॉल कोणें हे परा सिस्टम केल्ली कोणें हेंच आमचे चिंता पेता वय मू मरणाच्या घरा गेल्यार हें चिंता येता. पळया देव कसो तुका आनी म्हाका चीत दिता. पळया मरणाच्या घरा गेल्यार आमचें चिंता कशें आसता. म्हाकाय ताज्या बरें एक दीस कैंके दाळा ते हांव नेणा खंयच्या घडये ते कोण जाणा धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या तेदना धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयल्या तेदना. आतां सांगा देवाची आशा पळया खंय वचाचे आमी. मरणाच्या घरा गेल्यार पाप बावडो बरो आसलो न्ही गी आनी एक दीस म्हाका हांगाचो न्ही न्हिदोंक आसचें अशींच येतली उदक घालतली अशींच रडतली थोडी मोबायल घेवन नाटक करतली तिशी निशीन. मरणाच्या घरा नाटक पळया वचून हांगा इल्लें इल्लेशें हें गेलें इल्लें पापडी इल्ली मुखार वचून ते वॉट्सॅप बी फेसबूक घेवन हें कळटा तुका. एकलो मेला पूण आनी एकल्याक दूख ना. एकलो मेला आनी एकल्याक खंत ना. पूण देवाचो मनीस चिंता म्हाकाय निमाणें हो संवसार सोडूंक आसा सांडूंक आसा. देखून देव म्हणटा उत्सव नाका परबो नाका गम्मत नाका. खंय दूख आसा खंय खंत आसा खंय बेजाराय आसा कोणाक गरज आसा जेजूच्या शिरसांचें काम हें. उडली पाद्र्याबान तांच्या भावाचो उल्लेख हांगा केलो वय मो आमी आसतले त्या मनाक हांगा कोणीय ह्या जमतींत अंतरतात ह्या तांच्या घरची आमी ते हजार आसता. कित्याक फाल्यां तें दूख म्हाका आसा फाल्यां तें मरण म्हाका आसा फाल्यां थंयच म्हाका वचूंक आसा. हर एकल्याचें आमचें सत मोगाळ भाव भयणीनो हे उत्सव परबो पयशे आसल्यार मात्र हें सत न्ही हें फोटी. पूण हें जिवितांत जल्माल्या मनशाक स्त्रियेंत जल्माल्या हर एकल्या मनशाचें सत हर एकल्यांक तें जावंक आसा. काजारा घरा गेल्यार न्ही गी तशेंत करीची अशेंत करीची तेंच अशेंत आमची चिंत ना आनी परतून संवसाराक. पूण दुखाच्या घरा कोणी तरणाटो एक्सिडेंट जाला न्ही की कशें आमचें चिंताप जाता. ते दूख पळय रडणें पळयतना शिकोण इतलीं वर्सां आयकलां तुजें मन बदलो ना एटलिस्ट सीमीत रावता म्हणे तुजें मन बदलातलें एक दीस. देवाचें उदर काम करीन जाल्यार कोणाचें मोड हें म्हणे पळयतना इतलें काम जातलें. वय न्ही गी तो तरणाटो आसलो गेलो म्हाका आणखी आंबा तेदो सोडला खंयच्या कर्माक सोडला म्हाका. एक चिंताप येता आमी कांय तरी करीचें न्ही गी. एपेसकारांक पळयलें 15:2 वळायका सांपावल कितें म्हणटा. एका वेळार आमी तें परा करूं ना जाल्यार करनासल्या म्हणटा. एपेसियन चॅप्टर 2:11 ऐका. तुमचे आतले स्थितीगतीचो उगडास करा. बायली संस्कार रीत कन घेनातल्या कारणा खातीर तुमी हेर जातीचे जावन आसल्यात. बायले संस्कार रिती वरवीं सुनात कन घेतिल्ले जो देव तुमकां सुनात जायनातलेले म्हणून आपयतले. पळया भावार्थान जी येतना भावार्थाक साक्ष दितना संवसारा वरवीं आमकां इल्लेशें आयकूंक मेळोंक पुरो निंदा जावंक पुरो. पूण देवा मुखार आमी मानवता की मानवाना. देवाक आमी मानवता मेसवाता मोगाळ बाबा भयण्यानो. पळया आतां देव कुशीक केदाळा जाता. देवाक खंयचें फेस्त देवदूतांक खंयचें फेस्त न्ही जाय की तेणी कुशी पावचें फेस्त आमी करीत जे खंय तें फेस्त खंयचें आमी आयकोवया. लुका सवांजेल अवस्वर 15 7वी वळवास. लूक चॅप्टर 15:7 हें फेस्त ही परब हो उत्सव हो दबाजो सरकारी आसता खंय पळया सकला मात्र न्हय. हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गज नातल्या नोवान नितिवंता प्रास पाश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. हें फेस्त सरकार संभ्रम जाता खंय. देवदूत संभ्रम करतात खंय. देव संभ्रम करता खंय. जेजूवर संभ्रम करता खंय. ओडली पाद्र्याबान सांगलें न्ही की आमी स्तुती आराधन करतना महिमा दितना देव सकला येवन सिंहासनार बसता आनी कितें करता आशिर्वाद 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 कृपा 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 दया दया दया.
हांगा जिणी बदलिली मन बदलिली आतां तुजें मन सोम्या सांगता एक जालें आत्मो एक जालो मोगाळ भावा भयणीनो संवसाराचो लोक काल उत्सव संतोष करता सोडा तूं संवसारांत आसाय जाल्यार तुजो संतोष संभ्रम पेस्त जे सरकार जावन आसा तुजें उत्सव थंय जावन आसा कित्याक ए भाव ह्या भयणीचो आत्मो खंय येवचो आसा आतां थंय येवचो आसा पळय कनेक्टींग जालें तुजें मन बदललें जिणी बदललें सरकार तूं कनेक्ट जालें संवसारांत आसतनाच तूं कनेक्ट जाली हें फेस्त सर्गीचें हें फेस्त तांचें आनी हें फेस्त एक दीस गे परतून 10वी वळख आनी तें फेस्त परत्यान व्हडलें फेस्त पळया ते धाकटें फेस्त आनी व्हडलें फेस्त आसा 10वी वळवास तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडोन जिणी बदलतल्या एक पत्क्या विशयान जिणी बदलतल्या एका पत्क्या विशयांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले आमकां पळया रेतेर एक 85,000 लोक येयल्यार एक एपडी उण्यांचो भोगता आनी किलो इल्लो जाल्यार म्हण भोगता पूण देवाक तशें न्ही कोण कितले जायचे ओन्ली वन एक पीस एक आत्मो खंय थंय परतलो म्हणल्यार मोगाळ बाब देवी नासता देवदूती संभ्रम जेजूय संभ्रम तर तुमी सांगा संवसारांत पेस्त जायची की ताणी खुद्द आमच्या लेकार ताणी करीचे पेस्त तूं हे पयशे करची गरज ना खाली मन बदली जिणी बदली थंय संभ्रम थंय शिवासान मांडलें तुज्या नांवार तुज्या आत्म्याच्या नांवार हें पेस्त अशें ह्या मोगाळ भावा भयण्यान हांव ह्या पेस्तांत आसा मन बदलला जिणी बदलला आनी संभ्रम खंय जावन आसा सर्गींच्या राजा आपवणे आयला सकड तयार जाला सासणांच्या जेवणा सर्वांक आपयला ह्या जेवणाक तुमकां हर एकल्याक की फावो जावच्या पासत तुमचें मन आनी जिणी पवित्रत्व म्हज्या बरी बदलून दी म्हण हांव तुमचे खातीर हर एका दिसा मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.